धर्मदुतांच्या इतिहासा वयलें वाचप. फिलीप सामारियाच्या एका शारांत गेलो आनी तांचे मदें ताणें क्रिस्ताक परगट केलो. ताच्या विजमेताची खबर आयकून तो आपणाक काशांत ती पडिल्ली देखून फिलीप परगट्टालो तो संदेश पर्जेन एका मनान मानून घेतलो. देवसार बसलोल्या जायत्या जाणांतले मेळे आत्मे बोब मारून भायर सरताले आनी पुस्कळ आर जाल्लीं थोंटी बरी जातालीं. हाका लागून त्या शहरांत व्हड खुशालकाय वसताली. समारियाच्या लोकांन देवाचें उतर मानून घेतलें म्हूण जेरुसलेमांत आसलेल्या धर्मदुतांनी आयकलें आनी पेद्रूक आनी जुआंवाक तांचेशी धाडले. थंय पावल्या उपरांत भावार्थ्याचेर पवित्र आत्मा देवन ताणें मागणें केलें, कारण तांच्या मदलो एकल्याचेर पर्यंत पवित्र आत्मा आजून देवंक नासलो. तांकां फकत सोमिया जेजूचे नांवान पवित्र इस्मान दिल्लें तेन्ना पेद्रोन आनी जुआंवान तांचेर हात दवरले आनी तांणी पवित्र आत्मा घेतलो. सर्वेस्पराचें उतराक आमचो जबाब जातलो. प्रितम वेल्या समेस्त मनशांनो आनंदान देवाक तालयो पेटोवप. म्हणूया, प्रितुमिल्ल्या समेस्त मनशांनो आनंदान देवाक तालयो पेटोवप. प्रितम वेल्या समेस्त मनशांनो आनंदान देवाक तालयो पेटोवप. ताचे मोहिमेची किर्ती गाजोयात, देवाक सांगात, कितली विचित्र तुजी कर्तुत्वां. आमचो जबाब, प्रितम वेल्या समेस्त मनशांनो आनंदान देवाक तालयो पेटोवप.